आमचे मुखार आसा बाप तुमचें नांव कितें? पेद्रू फेर्नांडीस हय फ्रॉम आगाळी. हां सो आमी स्पेशली हांगा येयला. आमकां कोणी सांगलें की सगळ्यान व्हडलो गोठो जो जाता तो आगाळी हांगासर. आनी आतां प्रिपरेशन कशें आसा, कितें चल्लां काम? आमचो अजून रेडी जालो, ऑलमोस्ट जाला आमचो गोठो. आमचो एक आमचो फाल्यां म्हणल्यार सारको रेडी आमचो हय गोठो. ओके सगळे आमचे गांवचे भाव एकठांय जावन आमी तयार केलो. ओके आनीक आमी 3 वर्सांनी हां हो आमी गोठो तयार केलो. हां हां 3 वर्सां आमी करूंक नासलो. 3 वर्सां उपरांत कोवीड जाले उपरांत कोवीड उपरांत आमी लॉकडावन उपरांत आमी हो केलो. ओके आनी बाब आमचो जोएल आमचो लिडर तो सगळ्यांक आमकां गांवच्या भुरग्यांक घेवन हय तो आमचो गोठो तयार केला बाब जोएलान. आनी आमचे सगळे सपोर्टर आमचे सगळे उदकाचे गांवचे भाव तशें तेजी फॅमिली येवन हे करता. ऑलमोस्ट आमचो जाला. सो टचअप उरला सगळे थोडे टचअप उरला आनी कांय थोडेच आनी कांय ना. रातचे म्हणल्यार ओपन आमचो जातलो. ओके पेद्रू बाबी खर्च कितलो लागता हेका? सगळो खर्च कितलो लागता? अरावंड 2 lakhs 2 lakhs तो जाता आमचो दिसपेच. ओके कितले भुरगे लागता? अरावंड आमी आमचे सगळे भाव अरावंड 13-14 जाण भुरगे आसात. थोडे भायल्या गांवांत गेल्यात ताका लागून आमकां मातशें थोडे दीस रात करचे पडटा. हय अरावंड आमी एकाक सुमार वयतात. थोडे आमचे भुरग्याचे धाकटे भुरगे येवन जाय तो हेल्प करता आमकां. मागीर कितले दीस लागले म्हणटा? अरावंड आमकां 2 म्हयने लागले आमकां. 2 महिने प्रिपरेशनाक? हय 2 म्हयने लागले आमकां. सो सगळ्यान व्हडलो गोठो व्हडलो हो गोठो आमचो आगळे न्हू? आगाळी आल्लेम हांगासर. आनी ह्या फावटी कितें थीम आसा? थीम कितें आसा? आमची मेन म्हणटी आमची पॅलस. हां मेन म्हटली पॅलस आनी सगळे आमचे धाकटे गांव आनी गोठो सगळें तयार केला आमी. ओके तशें आमची एक सेंट फ्रांसिस्काची एक सीन तेका दाखयल्या. हय दाखयता मातशें कितें कितें जालें तें एक्चुली. जोएल ती सीन दाखयता. येस आमी आसा सगळ्यान व्हडलो गोठो. तो तुमी पळोवंक शकता. एक विलेज कशी बांदलेली आहा आनी हे शेतान जाता. आनी तुमकां दाखयता परत एकदां कशें प्रिपरेशन चालू आसा. आमच्या म्हऱ्यान आसा जोएल. आनी हे जे पॅलस जी एंट्रन्स आसतली हे तुम्ही पळोवंक शकता. सो 2 महिने लागता हे करपाक. जोएल बाब कितें थीम आनी कशें तुमी कशें मेंटेन करता आनी कशें लागीं करता लोकांक? आमगे सगळ्यांक हेल्प म्हणटा सगळे भुरगे आसतात. हय सगळे चेडवां सगळे एकठांय आनी घुमेकीन आमी हो करपाचो. हय कित्याक हो आमगे पॅलस दाखयला आनी फूल सगळे निमणे जावन पॅलसींतल्यान वयर वचून भायर वचपाक. ह्या फावटीचे थीम पॅलस आसतले. आनी मागीर व्हडलो तेगेलो घोडो आसा तोय दाखयला. सो एंट्रन्स ते वाटी आमगेलो. हय पूण आतां ते वाटी अशें दाखोवया. हो गांव आमगेलो. गांव गांव हां सो गांव रेडी जाता. रेडी. ओके सो 2 महिन्या पयलीं लागता. तुमी आतां 2 महिने लागता तरी लास्ट टचअप उरता. सो आमी खंयची हें कुल्ली आनी अच्छा हे गोंयचे साहेबाचो फूल मुवमेंट आसा. ओके मुवमेंट आसा. ओके सो आयज आमी प्रिपरेशन दाखयतले आनी फाल्यां आमी एक्चुअल दाखयतले. आनी प्रिपरेशन कशें चल्लां तें. सगळ्यान व्हडलो गोठो जो आमच्या गोंयान आसा तो आल्लेम आगाळी हो एक्चुअल गोठो. हे आमचे एंटीक सगळे ओके हांगा येतले सगळे. सो गांव तयार करता. आनी जोएल बाब कितली वर्सां जाली हे करता तुमी? आतां भरपूर वर्सां जालीं. कोविडा लागून ते बंद जालो. 3-4 वर्सां. आतां आमी परत स्टार्ट केला. हय सो की तुमी धाकटे आसता तेन्नासून करताले? हे शेत तुमचेच दिसता? शेत आमगे गांवचे बट हांगा तुमीच करता. तांकां परमिशन घेवन सगळे करता. हां सो 2 महिन्या पयलीं लागता सगळे. हे आमची इजिप्त. हय
किंग्स चलोन वचपाची इजिप्टाचे हां हे सगळे इजिप्ट थीम दिल्या ओके तेजे वयल्यान येतले सगळे ओके ओके सो ओके ही सगळी इजिप्ट ओके सो हे पावटी पळयता जाल्यार 2-3 भाशेंचे थीम दिसता भितर इजिप्ट पॅलीस हां हे शेत सगळे मेंढर आसतले हांगा मेंढरे आसतले ओके सो फायनल टचअपाचें काम चालू आसा पेंटिंगाचें काम चालू आसा हे 3 किंग्स कितें फूल गांव आमचो अख्खो गांव लोक कितलो येता जॉयल बाबा हांगा पळोवपाक लोक भरपूर हजारांनी चड हजारांनी हजार नॉर्थ साऊथ सगळे पळोवपाक येता स्पेशली येता हांगा पळोवपाक सारको हे पावटी पार्किंग मेळना सो फाल्यां तुमकां आमी परत हाडटले हांगा फायनलायज जातले तेन्ना बट आयज प्रिपरेशन तुमी पळोवंक शकता मादर मेरी यांची सगळी सीन आसा हां हांगा ओके लायटिंग बी करता सर Lighting बी बट जाल्या. कितले ते कितले पर्यंत आसता कितल्यांक सकाळी ओपन आसता आनी मागीर रातचे रातचे चडशे रातचे कितले लायटिंगाची 6 ओपन ओके 16 उपरांत एक लोक जात ते प्रमाणे 1-2 रातची 2 पर्यंत लोक येता आसता ओके खूब लोक येता लोक आसतले लोक चड आसता ओके हां हे कोत्ता ओके ताका हांगा आसतली ओके जिजस खंय आसतलो थंय ओके ही तेच पयली आमगेली एंजल आसता न्ही ते ताका सांगता हां ओके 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 सगळे आमगे ही सीन झाडाची तेजेन येव आसता हां काम चालू आसा ओके ठीक आहे येस ओके ओके हे शेत शेपर्ड्स बी करता ही बांय करता ओके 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 हे घोडे ओके सो हे तुम्ही पळयला थीम पॅलिसाची थीम हे पावटी आणि आफ्टर 3 years तेंच्यांनी चालू केलेले आसा परत एकदा आणि सगळ्या लोकांक येवचे हांगा भेट दिवची आणि पळोवचे आणि तुम्ही कितें म्हणपाक सोदता हेचेर लोकांक हे पावटी लोक जावपाक येस या मॅल्सन टेल मी पहिले सगळं आम्ही गोठा केला फूल वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट म्हणल्यार सगळें इको फ्रेंडली आसता आनी आमी कितें येवचे पळोवचे कितें आमची कला पळोवची कितें केला ते सगळें पळोवचे कला आनी लोकांनी उमेद दिवची भुरग्यांक बी हाडची दाखल्याक ही आयडिया कोणाची आयडिया आमचीच आसा सगळे जयल आर्टिस्ट ताची आनी आर्ट सगळे वर्क तुमी हय सगळ्या खूब आमी थँक्यू व्हेरी मच सो फाल्यां आमी परत येतले हांगासर आनी तुमकां दाखयतले कितें प्रिपेर्ड आनी फायनलायज जालां तें अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.